सांखळी म्युन्सिपाल्टीन घरा घरा घरान वचून कचरो उचलपाचो उपक्रम गेली अनेक वर्सां सुरू आसा. हातूंत फक्त आमी सुको कचरो आनी ओलो कचरो असो दोनूच हे उखलताली. आतां आमी नवीन संकल्पना लॉन्च केल्या. तातूंत आमची कचऱ्याची गाडी येतली, ताच्या बरोबर आमचे लेबर आसतले आनी हातूंत आमी चार कंपार्टमेंट्स केल्या. तातूंत ओलो कचरो, सुको कचरो, त्याच बरोबर ई वेस्ट आनी सॅनिटरी पॅड्स, डायपर्स हाच्या खातीर वेगळे वेगळे कंपार्टमेंट्स आसा. हांव म्हज्या गृह आयज हो उपक्रम सगळ्यात पयलीं आमी गृहनिर्माण वसाहतींतल्यान सुरू केल्लो आसा. हांव म्हज्या सगळ्या गृहनिर्माण वसाहतींतल्या भावा भयणींक विनंती करता की तांणी हाका सहकार्य करचें, आपल्या घरा कडेन हे चारय वेगळे वेगळे दवरचे आनी जेन्ना गाडीचो टायम आमी कळयतले. सद्या आमी ट्रायल बेसीसचेर सुरू केला आनी गाडीचेर म्युजीक आसा, ताच्या वेल्यान आमकां गाडी आयिल्ली समजतली. प्रत्येकान गेटी कडेन हो कचरो हाडून दवरचो. आमचे आमचे जे कर्मचारी आसात ते तो कचरो सगळो उचलतले आनी हाका सगळ्यांनी सहाय्य करून आमी जे मोदीजींचें स्वप्न आसा, स्वच्छ भारत अभियान, हे आमची सांखळी पयली सुंदर आनी स्वच्छ करपा खातीर ताचो उपयोग करुया. भायर सुद्दां कोणी जर कितें कचरो उडयल्लो दिसत जाल्यार कृपया तांकां सांगचें की भायर उडोवं नाकात, तुमी तुमच्या घरान दवरात, गाडी येवन सगळो कचरो घेवन वतली. आनी हांगासर आनीक एक मोठो प्रश्न चुडटांचो, पूण ताकाय बी आमी बेगिनातले बेगीन सोल्युशन काडटली अशें थरयल्लें आसा. आमचे बरोबर आसात आमचे नगराध्यक्ष. तांणी भितर बरेंच लक्ष घातलां आनी ताका लागून आमी जेन्ना इंदूर वचून आयली स्टडी टूर करून, थंयच्याच धर्तीचेर आमी हांगासर हो निकतो सुरवात प्रकल्प राबोवपाक सुरवात केल्या. लोकां मदीं जागरण, लोकांक जागृती करप गरजेचें आसा आनी तें आमी करतली. देव बरें करूं. परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता की तांणी ह्या उपक्रमाक सहकार्य करचें. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव सांखळी म्युन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सन राजेश सावळ. तुमी तुमकां जाणीव आसतलो, फाटल्या 15 ऑगस्टाक आमी एक घोशणा केल्ली की सांखळे ही नंबर वन सिटी हाडपाक लागून आमी प्रयत्न करतले. आमचे कावन्सिलर्स इंदोर सिटीन गेल्ले, जे देशांतलें नंबर वन शहर आसा कचऱ्याच्या बाबतींत. तेच आमी हांगा सांखळेन रेप्लिकेबल करपाचो आमचें जें स्वप्न आसलें तें आमी आतां स्टार्ट केल्लेलें आसा. 2 ऑक्टोबर, काल गांधी जयंतीच्या निमित्तान हें आमी चालू केल्लेलें आसा. काही वेळ गेलो, कारण गाडयेची वेवस्था आनी जे प्रोसेस आसलो तो सगळो कंप्लीट केल्या नंतर काल आमकां हें लॉन्च करपाक संदी मेळ्ळी. आमी जशें तुमकां सांगता, आमी पयलीं वेट आनी ड्राय दोनूच प्रोसेस चालू आसले आमचे. आज आमी सॅनिटरी चो वेस्ट सेपरेट कलेक्ट करतले. आयज आमी ई वेस्ट सेपरेट कलेक्ट करतले. एट सोर्स चार तरेन आमचे कलेक्शन सेपरेट जातलें. Indore is one of the beautiful place in terms of garbage. आमकां गोंयान च्या सगळ्यान गोंयान एक मॉडल तयार करून सांखळे ह्या रुपान दिवपाचो आसा. जशें आमी पयलीं प्रॉमीस केल्लेलें आहा, त्याच पद्दतीन आमची काम चालू जाल्लेलें आसा. आमी ट्रायल बेसिसाचेर सद्या तीन वॉर्ड घेतलेले आसा: हावजींग बोर्ड, रवींद्र भवनाचे आसपास एरियाज आनी देसायनगर. हे प्रोसेस आमी ट्रायल बेसिसाचेर सद्या चालू केल्लो आसा फॉर अवेरनस. स्वता कावन्सिलर्स आमी लोकांच्या घरा भोंवता, तांकां सजमोवपाचो प्रयत्न करता की how your segregation should be there. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.